Chief Minister Pramod Sawant has said a seventh COVID positive case has been found in Goa. The person has come from overseas. Out of these seven, six persons came from abroad and one is brother of an infected person. Sawant said that Goa has not reached community transmission stage. Thanks to the government lockdown, sanitization has been started all over Goa and surveillance will begin soon. Chief Minister asked people to join PM Modi's Light a Lamp campaign but should not put off appliances. Street lights and lights in the industrial areas will be on. Meanwhile, about 90 foreigners will fly to Mumbai from Mapsa in three buses. Goyan kal aaj parat ek case je asa hi positive zalyo. Je all together amchakade 7 cases positive asa. Ya 7 casesitlyo 6 cases jo asa ह्यो फॉरेन कंट्रींतल्यान येयल्ले आमचे गोंयकार भाव आसात. हांव परत सांगता, भितरलो फक्त एकूच केस हो जो भायल्यान आयला मनीस तेजोच भाव हो पॉझिटीव आयिल्लो आसा. म्हणजे आमचें ट्रान्समिशन हें फर्स्ट फेजीन आसा, सेकेंड फेजीन वचूंक ना. आमी जेका म्हणटा की कम्युनिटी ट्रान्समिशन जावपाक जाय तें गोंयांत जावंक ना, खूब बरी गजाल आसा. हें लोकांचें सगळ्यांचें सहकार्य आसा म्हणून कम्युनिटी ट्रान्समिशन जावंक ना. आमी जो 100% लॉकडावन केलो, आमी जें सोशल डिस्टन्सींग सांबाळटा तेका लागून हें आमकां पॉसिबल जालां. आमकां तें कम्युनिटी ट्रान्समिशन करूंक दिवपाचें ना, त्या खातीर आमकां सगळ्यांनी सहकार्य करप हें गरजेचें आसा. आमी सगळे जाण सहकार्य करतले हाजी अपेक्षा आमी करता. मोठ्या प्रमाणांत आमी सॅनिटेशन आनी क्लिनींग हें सगळी कडेन सुरू केलां. तुमकां वेगवेगळे कडेन सगळी कडेन पिक्चर्स दिसता आसतले. म्युनिसिपालिटीचे लेबर्स, फायर सर्विसीस, हेल्थ सर्विसीस, पब्लीक टॉयलेट, वेगवेगळे बाजार, मार्केट, हांगा सगळी कडेन आमी मोठ्या प्रमाणांत सॅनिटेशन हें सुरू केल्लें आसा. सगळ्यांत म्हत्वाचो विशय म्हणजे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन फाल्यां आयतार 5 तारीख तांच्यांनी एक सगळ्या परत एकदां जनतेक सगळ्या आव्हान केलां. तांच्यांनी म्हटलां की रातच्या 9 वरांचेर 9 मिनटां प्रत्येकान आपल्या गॅलरींत येवन, आपल्या घरा भायर येवन दिवो पेटोवचो, मेणवात लावची किंवा तेंच्यांनी बॅटरी पेटोवची किंवा तेंच्यांनी मोबायल टॉर्च जो आसा हो पेटोवचो. आतां हो कित्याक म्हटला तें हांव मुद्दा म्हणून सांगता. 130 करोड जनता जेन्ना पूर्ण देशांत लॉकडावन आसल्या कारणान घरांत आसा, भायर रस्त्यार ना, फॅक्ट्री ना, इंडस्ट्री ना, सगळे जाण घरांत आसा. आमची सगळ्यांची ताकद ह्या कोवीड-19 युद्धांत माननीय मोदीजीच्या बरोबर आसा हें आमकां सगळ्यांक दाखोवपाक जाय. ताका लागूनच हांव परत एकदां सगळ्या गोंयकारांक आव्हान करतां की ह्या युद्धात सुद्धा आम्ही माननीय मोदीजीच्या बरोबर असा हे आमकां दाखोवपाक जाय. म्हणून आम्ही फक्त घरातल्यो लायट्स बंद करतले, स्ट्रीट लायट कोणी बंद करूंक वयच्यो न्ही. ओके, कोणीच आपलो फ्रीज आसतल्यो, इलेक्ट्रॉनिक गुड्स ह्यो खंयच्योच गजाली बंद करच्यो न्ही, किंवा मेन स्विच हो ऑफ करचो न्ही. कारण फक्त लायट्स बंद करची म्हटल्या. ओके, आनी मेन लायट आसतले हॉस्पिटलांतल्यो लायटी आसतल्यो, इंडस्ट्रींतल्यो लायट्स आसतल्यो, किंवा पुलीस स्टेशन वयल्यो लायटी आसतल्यो, ह्यो सगळ्यो लायटी चालू आसतल्यो, बंद आसच्यो ना. फक्त रेजिडन्स लायट ह्यो बंद करच्यो आनी आपल्या घरा भायर येवचें. इतकेंच सांगलां, घरा भायर म्हणजे रस्त्यार न्ही, घरा भायर आपल्या फक्त रावून, गॅलरींत रावून आपली ती लायट पेटोवची. आनी ह्या कोवीड-19 युद्धांत माननीय मोदीजींच्या बरोबर आमी आसा. आनी जे फ्रंट लायनीन काम करतात, हेल्थ वर्कर आसतले, म्हणजे डॉक्टर्स आसतले, पॅरामॅडिकल स्टाफ आसतले, पॅथो लॅब स्टाफ, इवन जो स्विपींग स्टाफ, ह्या सगळ्या जाणांक एक बूस्ट दिवपा खातीर आमी सगळ्यांनी परत एकदां तेंच्या आव्हानांक ज्या पद्दतीन जें आव्हान केलां ताका सपोर्ट करपाक आमी सगळ्या जाणांनी भायर सरचें आनी मोठ्या प्रमाणांत तांकां सपोर्ट करचो हें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. सगळे जाण ह्या पद्दतीन ते करतले अशें हांव अपेक्षाय करतां आनी सगळ्यांनी सपोर्ट करचो हें ताका लागून मागता. म्हाका दिसता आयज जरी फक्त एक केस परत पॉझिटीव आयले आसत जाल्यार परत ती नवीन केस आसा तो परत शिपा वयल्यान आयल्या. कम्युनिटी ट्रान्समिशन ना. गोंयकारांनी हाजो अर्थ आमी लॉकडावन तोडून रस्त्यार येवया, मिसळुया हें करचें न्हू. हांवें परत परत इतक्याच गजालीक सांगता, आमच्या कडेन 6 केसी ज्यो मेळ्या, 6 केसी हे वेरी मच हेल्दी आशिल्ले. ते सगळे भोंवताले म्हणटा तशें क्वॉरंटायन आशिल्ले, बट ते सगळे जाण म्हणजे कोणूच दिसपाक कोणूच म्हणचो ना की तो कोवीड पॉझिटीव आसा हें कोणूच म्हणपाना. ताका खंयसरूच कसलेच सायन्स आनी सिमटम्स हे कसलेच नासले. ताच्या खातीर ते कॅरियर आशिल्ले, त्या खातीर अशें कॅरियर कोणूय तिसरो मनीस आसूं शकता. म्हणून आमी सोशल डिस्टन्सींग सांबळप किंवां खंयसरूच खंयसर गॅदरींग करप ना, एकत्र रित्या येवप ना हें हांव परत परत आव्हान करतां. अजूनय आमच्यो राज्याच्यो सगळ्यो बॉर्डर्स आमी सील केल्या, खंयसरूच कोणाकूच येवपाक दिना.
चुकून जर कोणी कोणाक येयल्लो दिसत जाल्यार तेंच्यांनी इनफॉर्म करपाक कांय हरकत ना. चुकून सुद्दां आमी कोणाकूच आजून पर्यंत घेयना. 14 तारखे पर्यंत इतकोच स्ट्रिक्टली लॉकडाऊन आमी सगळ्यांनी सांबळप गरजेचो आसा. तो गोंयच्या हिताचो आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्राईम.